आम्ही जवळजवळ आता 30 वर्ष झाली कठमगाळ दादा महाराज नावान भजन स्पर्धेत बसतात. सो आम्ही आता दादा महाराज म्हणून बसतात, दादा महाराज भजनी मंडळ. सो आयज सगळे जाण आमचे सगळे हे आयज आमी कलाकार हांगा गायन येयल्ले आसा देवाक सांगणे करपाक. आमकां 19 वर्सांनी प्रायज मेळ्ळा, फर्स्ट प्रायज मेळ्ळा 19 वर्सांनी. तेजे पयलूय मेळ्ळा पूण 19 वर्सांनी खूब गॅपान. नमस्कार. आज आमकां जवळ जवळ 19 वर्सांनी पयलें प्रायज मेळ्ळा कला अकादमीचे स्पर्धेक. तेन्ना आमी सगळे आमचे भजनी मंडळ खुशेन देवा पांय कडेन जो कितें प्रसाद देवान दिला तो देवा चरणा कडेनूच परत घेवन येयल्या. तेन्ना एक आशिर्वाद देवाचो परत मेळचो आमकां म्हणून सगळे आमी बाळगोपाळ येयल्ले आसा. आनी तितूंतल्यान आमगेले नवे नवे कलाकार घडत वयता. आतां अंदू आमी आतां एक कलाकार बसले ते परत फुडले वर्स ते कोरसा बसले ते मुखार वयतले. अशें करून आमगेलें चालूच आसा. हे जवळजवळ 35 वर्सां आमगेले सगळे चालूच आहा कंटिन्यू. आमी तशेंच आतां फुडें नवीन नवीन कलाकार घडयत आसतले. सो आमी आयज गायन येयले. श्री कठमगाळ दादा महाराज की जय.
कटमगाळ दादा महाराज भजनी मंडळ तुझ्या चरणाकडे हांगासर आयिल्ले आसा. फाटल्या दिसान देव परमेश्वर तुझ्या चरणाकडे सांगणे घालून गेले आणि त्यांच्यानी आयज जय जयकार केलो. त्यांचो जय जयकार जाल्लो आसा देव परमेश्वरा. ज्यो किनी अडी अडचणी सगळ्यो तेंगेल्यो दूर जावन देव परमेश्वरा तुजो जय जयकार तेंच्यांनी करून दाखयला. तांकां प्रायज मेळ्ळेले आसा. तुमची पूर्ण कृपा दृश्टी तांचेर जाल्ले आसा. हे भजनी मंडळाचें नांव म्हणटा तें सगळें अख्ख्या गोंयभर गाजपाक जाय, अख्ख्या इंडियाभर गाजपाक जाय. हे भजनी मंडळान तुझ्या चरणाकडे नतमस्तक जाल्ले आसा. हांगासर आयले सगळे आयले ते जे ग्रुपाचे जे भुरगे हांगासर आयिल्ले आसा तांच्यांनी तुजो जय जयकार केल्लो आसा. हांगा तेंची तुजी पूर्ण कृपा दृश्टी हाजे अशीच तांचेर तुजी पूर्ण कृपा दृश्टी तांचेर आसपाक जाय. तुजो जय जयकार सातत्यान जेन्ना ते ज्या स्पर्धेक वतले थंयसर तांकां तुमी जय मेळून करून दिवपाक जाय म्हणून तांच्यांनी विनंती केली. ती विनंती मान्य करपाक जाय तुवें आनी अशीच तुमी ताका जय जयकार करून घेया. हांगा आयल्या सांगणे घातल्या आनी फुडें बी तेंची सगळीं कामां फुडें जाली. प्रत्येकाची वैयक्तीक जे जाग्यार ते काम करता हे ग्रुपांतले जे तुगेले कटमगार दादा महाराज ग्रुपाचे जे हे भजन तुगेले करूनय देवा परमेश्वरा ज्या जाग्यार काम करता थंयसर तांकां यश मेळपाक जाय. आरोग्य म्हणटा ते त्यांच्या प्रत्येकाच्या घरान सुख शांती समृद्धी प्राप्त करून दिवपाक जाय. येवजिल्ली तांच्यांनी हांगासर जे कितें मागलां जे कितें येवजिल्ली कामां आसा ती सगळीं साध्य करता जावपाक जाय. हांगा आयले सांगणे घातले आनी सगळ्यांची कुटुंब म्हणटा ते सुखी जाली असं जावपाक जाय. आनी तुजो जय जयकार सदोदीत तांच्या हातांतल्यान जाला, तांच्या मुखांतल्यान तुजो जय जयकार जालो असो जावपाक जाय. अशें करून ह्या भक्तांक तुजी स्तुतीक पात्र ठरया. कटमगार दादा महाराज की जय.